हाऊस टॅक्स जो ट्रान्सफर आसा आतां कितें जाला डिस्क्रिमिनन्सी जाता. थोडे जाण 10,000 घेता, थोडे जाण 20,000 घेता, थोडे जाण 40,000 करता. आतां पंचायतीक जाय तशी रेटी घालता, रेजोल्युशन घेता आनी रेटी घालता. आतां तितूनय डिस्क्रिमिनन्सी आनी एक आसा की पर्टिक्युलर एरियेन म्हटल्यार ह्या एका अमको कॉस्ट म्हटल्यार एक समज हांगा थोडे कितें येयला थंय अमको कॉस्ट आनी आनीक कितें येयला थंय अमको कॉस्ट अशें जावपाक शकता. कित्याक पंचायत राज एक्टान डिस्क्रिमिनन्सी जावपाक शकना. आनी हेच सेम आतां हांव मुद्दम कित्याक सांगता प्रश्न म्हाजोय सिंपल आसा. तिसवाडी वाठारांत ज्यो अश्यो पंचायती आसा हेंच्यांनी आन्सर दिवना. हांव कित्याक तो सांगता कित्याक अशेंच चालू आसा. कित्याक समज पे करिना लोक ते आपणाक जाय तशें पेमेंट घेता. तेंचे एजंट जाल्या एजन्सी न्हू एजंट जाल्या कॅल्क्युलेशन करपाचे आनी हे एजन्सी पयशे घेता. प्रश्न हांव स्पीकर सर म्हाजो सिंपल प्रश्न आसा अशें जावपाक शकता. इतली रेट जी आसा 10,000 15,000 20,000 ह्यो रेटी घालपाक शकता हय काय ना हे सांगचें. आनी एकूच विलेज पंचायतीन तूं 2 तरेच्यो रेटी घालूंक शकता. करूंक शकता नाल्यार मातशें उत्तर दिवचें. आनी समज करूंक शकता आनी समज तुमी हें करता ना तुमी एक्शन घेतलें काय ना तोय उत्तर दिवचो.